तर सगळे इलेक्शनां जी आसात ती इलेक्शनां आमी एका ध्येयानूच लढतात. कारण म्हाका उलयतना एक बरोच एकल्यान विशय म्हणिल्लो की बरोबर टीम कसली जावं पण भारतीय टीम जी असता इंडियन क्रिकेट टीम आसा ती ऑपोजीट खंयची टीम बारीक आसा म्हणून अर्दे प्लेयरांक घरा बसयता. आमी सगळे मेळून त्याच नेशनेन आनी त्याच क्रिकेटान आमी काम करता आनी ताचो परिणाम म्हणून आमी खंयचेच इलेक्शन हे कमी लेखना त्या बाय इलेक्शन हेचे म्हणणं आमच्या खातीर ते सगळे परीक्षाच असता. आनी फोंडेचे इलेक्शन हे तातूंतलो एक भाग आसा आनी आमी जे 3,500 मतांनी आमी जिखतले हो आमकां ठावीत की आमकां आमी खंयच्याच इलेक्शन लायट घेना. आनी म्हणून म्हाका काळजी म्हाका उदाहरण उलयता म्हाका सापडलें तें की कोणे तरी एकल्याक प्रश्न केलो क्रिकेटचे टिमीक की तुमी पाकिस्तान आसूं सावथ आफ्रिका आसूं हाचे बरोबर जी टीम घालता बरी सगळे जाण प्लेयर तीच टीम तुमी झिम्बाब्वे बरोबर आनी युएई बरोबर घालतात बरोबर. थंय कित्याक अर्द्यांक घरा बसयता आनी 5 जाण कित्याक खेळना. कारण ते टीम वर्क असता ते सगळ्याक घेवन त्याच नेटान जिखपा खातीरच असता. मागीर ती टीम झिम्बाब्वे आसूं नाल्यार टीम मागीर सावथ आफ्रिका आसूं म्हणजे ताजो पळोवपाचो दृश्टीकोन कोणाचो वेगवेगळो आसा. आनी म्हणून फोंड्याचें इलेक्शन हें आमचे खातीर वेगळें इलेक्शन आनी गोंयचें इलेक्शन वेगळें इलेक्शन आसना. इलेक्शन हें इलेक्शन असता आनी तें फक्त जिखपा खातीर आसता. ते जिखतले आमी पूर्ण आमकां विश्वास आसा आनी 3,500 मतांनी आनी अदीक मतांनी आमी जिखतले.